आता आम्ही पोतून येयले हांगासर आनी एक व्हिडिओ काडलेलो तो अपलोड जावंक ना आनी त्या व्हिडिओन हांवें प्रश्न केलेलो जो डिजास्टर मॅनेजमेंट आहा फकत कितें डिजास्टर जालो जाल्यारूच एक्टींग करतलो काय म्हणून आनी हें झाड आहा चिंचेचें झाड आहा पळय तें सारकें डेंजरस आसलेलें आनी तें सरपंचान तांकां फायर ब्रिगेडीक आपयलेले पूण फायर ब्रिगेड एक्टींग करनासलेले कित्याक ते म्हणटाले की हें झाड सारकें पडोंक ना आनी तें तांकां कातरूंक मेळना म्हणून कित्याक तांकां कायद्या प्रमाणे समज झाड पडलें जाल्यारूच ते कातरूंक शकता म्हणून आनी मागीर सरपंचान फोन करून ते पोत्तून येयले आनी जायतो आतां ते रावले पूण आनी ह्या हांद्याचेर ह्या चिंचेच्या हांद्याचेर तें चिंचेचे ह्या आंब्याच्या हांद्याचेर तें चिंचेचें झाड उरलेलें आनी आतां 2 वरां उपरांत आतां तें पडलें आनी आतां पळय हांगासर फायर ब्रिगेड आहा ते काम करपाक तेणी काट करपाक सुरवात केलेली आहा लाकीली हिंगासर कोणाकूच कांयच जावंक ना आनी तो व्हिडिओ जो हेज्या पयलीं काडलेलो व्हिडिओ जो क्वेश्चन मार्क घालता डिजास्टर मॅनेजमेंटाचेर तोय व्हिडिओ अपलोड करतलो आनी होय व्हिडिओ आतां सद्याक पळया हिंगासर हें झाड चिंचेचें झाड पडलेलें आहा आनी आतां हे हिंगा फायर ब्रिगेडीचे आहा ते सद्याक काम करता कित्याक ते म्हणटा तांकां पावर ना आनटील एंड अनलेस तें झाड सकयल पडल्या शिवाय तेंच्यान तें कातरूंक जायना आतां हें हांगासर पडलेलें आहा म्हणजे जेन्ना तें पडलें पळय तेन्नाच तेणी आतां हें काम सुरवात केलें हें काट करपाचें पूण क्वेश्चन मार्क आहा डिजास्टर मॅनेजमेंटाचेर हें तर आतां जालें म्हणून बरें आहा आतां मारलें म्हूण तें आतां पडलें म्हणून सद्याक कांय कोणाक जावंक ना कित्याक हिंगासर सरपंच जावं ते लोक सगळे हांगासर आहलेले ते मॉनिटर करताले ट्रॅफीक तर पूण जोरी तर हें एक्सिडेंट जावन कोणाकूय डॅमेज इंजरी जालेली कोणाक कितें जालेलें जाल्यार तेजो रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेतालो तें हांवें तो दुसरो व्हिडिओ जो काडलेलो हेज्या पयलीं तो व्हिडिओ हांव अपलोड करतलो तेजेर समजलें तुमकां की कितलें डेंजरस आसलेलें पळय तें आनी आतां सद्याक हांगासर ह्या झाड पडलेल्या कारणान जायती ट्रॅफीक जालेलें आहा कित्याक हिंगासर ट्रॅफीक खूब वयता आतां ते सद्याक ट्रॅफीक क्लियर करपाक सुरवात केलेली आहा ट्रॅफीक क्लियर केलें कित्याक तें हे सायडल्यान तेणी क्लियर एक सायड क्लियर केलेलें आहा आनी आतां सद्याक ते ट्रॅफीक एके सायडींतल्यान सोडटा आनी ट्रॅफीक क्लियर करता पूण ट्रॅफीक जायतें बिल्डअप जालां पूण एक क्वेश्चन मार्क येता डिजास्टर मॅनेजमेंटाचेर जेन्ना खंयचें झाड डेंजरस आसता तें पडपाचें आसता ऑलमोस्ट पडलेलें हेचीच एक्चुली ऑलमोस्ट पडलेलें आनी त्या हांद्याचेर ती रेस्ट जालेली तर तेन्ना फायर ब्रिगेडीचे मनीस म्हणटाले तांकां पावर नाहलेलो म्हणून की तें झाड कातरपाक तेन्ना 2 वरां उपरांत मागीर तें पडलें झाड चिंचेचें झाड पडलेलें आहा